Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. आज सेंट्रल पणजे भागान वॉर्ड नंबर 25 आनी वॉर्ड नंबर 26 आमी एक प्रोग्राम ठरयलो, आमचो आमदार आमच्या वाड्यार अशा प्रकारचो आमी एक प्रोग्राम घेतलो, जेणे करून वाड्या वयले लोक, वॉर्डांचे लोक येवन आमदाराक आपले कितें समस्या आसा त्यो सांगपाक मेळटा, कितें विशय आसा ते मांडपाक मेळटा आनी हातून डायरेक्ट थंयचे थंयच आमकां लोकांचे विशयाचें सोल्युशन करूंक मेळटा. अशेंच मळ्यान आमी 2 मिटिंगो घेतल्यो, आज हांगा 2 घेतल्यो. अशेंच गोंय सरकाराचें कशें सरकार आपके द्वार अशें चल्लां सगळ्याक, तशेंच आमी सेम लायन्साचेर आमचो आमदार आमच्या वाड्यार अशें घेतलां. हे आतां कितले दीस प्रोग्राम कशें कितें आसतलें प्लॅन? आतां बेसिकली स्टार्ट करपाक आमी मळ्यांचे 4 वॉर्ड जाले, सेंट्रल पणजेचे 2 आनी उरलेलो रायबंदरा भाग किंवा आपलो मिरामार भाग आसा. अशेंच प्रोग्राम सगळ्याक आमी सांतिनेज आसत अशे 2-2 वॉर्ड घेवन आमी लोकांच्यो समस्या सोडोवपाक ट्राय करतात. कितलो प्रतिसाद आसा? आतां तुमी आतां पळयला आसतलो, प्रतिसाद भयंकर आसा. म्हणजे प्रत्येक मिटिंगेक लोक वेगळे वेगळे आपले विशय घेवन येतात, कोण जॉब आसत, कोणाचें डेवलपमेंट आसत किंवा कोणाचे आनी कितें पर्सनल इशू आसत ते घेवन हांगा येता आनी खुबश्यो गजाली आमच्या हांगाच सॉल्व जातात. आतां गव्हर्मेंटाचो जो प्रोग्राम आहा सरकार तुमच्या दारी, तो आसतना हो प्रोग्राम कित्या खातीर? म्हणजे 2 गजाली, तो आसा तो कॉन्स्टिट्युएन्सी लेवलचेर, हो आमी करूंक सोदता तो वॉर्ड लेवलचेर. म्हणजे वॉर्ड लोकांचे समस्या वेगळ्यो आसता, लोकांच्यो बारीक बारीक गरजो आसतात ते सगळे डील करपाक, आनी कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज जसो सरकार कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज दवरता ते वेगळ्या स्थळाचे विशय सॉल्व करतात.